आमच्या मुखार एल्वीस गणेश आहा तो ब्युरोक्रेट आसलेलो पयलीं आनी मागीर तो भायर सरोन पॉलिटिक्सान येयलो आनी देव कपरेश्वराचे देवूळ आहा तो इश्यू आतां सारको फॉलो करीत आहा तर तेकोडे तरी आमी जें कितें जालां तर एल्वीस बाब जें कितें जालें जें पळय मोदयांच्या टायमार तेणी देवाक हें केलो आनी देवूळ मोडलें तर तुमकां दिसता हें सारकें जालां आनी सारकें जावंक ना जाल्यार कितें करपाचें करपाचें आसलें दिसता तुका? हांव हेजेर पयलो एक म्हजो कमेंट आसा हेजेर आनी तो एक लॉजिकल कमेंट म्हणल्यार जाता पूण माणकुले गोंयचे पळोवणाऱ्यांक आनी आयकणाऱ्यांक हांव सांगूंक सोदतां की ह्या हायवेक लागून ताणें केलें म्हणटा तें नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी म्हणून एक संस्था आसा मागीर गोंयचो PWD ताका जोडून काम करता मागीर एक स्टेट गव्हर्मेंट आसा आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा हे 4 एजन्सी पयल्यो जाल्यार ताणें हीच नॅशनल हायवे 66 हांगा बांबोली गोवा मेडिकल कॉलेजी कडच्या मुखायलो जो भाग आसा आख्खो तो ताणें डायवर्ट करून दाखयल्लो आसा म्हणजे कोणाचीच मागणी नासली कोर म्हणून ताणें रिडिझायन करून आपल्याक जाय तसो भलतोच डिझायन घातला थिंगा आतां सगळे कॅओटीक सिच्युएशन जाता ते ताका लागून सो म्हजो आर्ग्युमेंट इतलोच नॅशनल हायवे ऑथॉरिटी जर एका जाग्यार करूंक शकता जंय कोणाचीच मागणी ना जाल्यार हजारांनी लोक मागताले की खापरेश्वराचें देवस्थान सांबाळचें तो वोड सांबाळचो लोक कोर्टान सुद्दां गेले जाल्यार तुमी सरकारान आनी नॅशनल हायवे ऑथॉरिटीन कित्याक आयकूंक ना इतलोच लॉजिकल म्हजो भाग आसलो आनी काय ना आतां कितें आहा फुडें जागेकार हे शिमेकार म्हणटा ते हे लोकांची जी भावना आसा हांचे बद्दल ती तुज्यांनी बदलूंक जायना हांव हे कित्याक सांगता म्हज्याय गांवांत अशेंच एक आसा स्थान जंय लोक अजून आयच्या काळान सुद्दां खूब लोक येता थंय आनी आपले एक भावार्थ म्हणून मानता तर जागेकाराक आनी खंय हालयतलो सरकार ह्या जागेकाराक पुर्तुगेजांनी हात लावंक नासलो आतां सरकार परत पुर्तुगेजांचीच नांवां घेता पुर्तुगेजांनी हे केलें तें केलें ह्या पुर्तुगेजान करूंक ना तें हे सरकारान करून दाखयलें हें एक उदाहरण आमच्या मुखार आनीक जी रीत पाळूंक जाय आसली म्हाका दिसता आतां हांव इल्लो कॉम्पिटंट ना एज फार एज द रिलिजियस सायड ऑफ इट पूण ज्या रितीन ते करूंक जाय आसलें काडटा जाल्यार सुद्दां लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक दाखोवन एक कित्याक इनएविटेबल सिच्युएशन जाल्लें आहा सरकाराक आनी कित्याक करचें पडटा हेजेर भासाभास जावंक जाय आसली म्हाका दिसना हायकोर्टान सुद्दां व्हडाक लागून जे लोक गेल्ले तितून हे देवस्थान रातचे मध्यान रात्री काडून उडय म्हणून अशें खंयच ना सेकंडली हालींच्या काळान लास्ट 2-3 मंथ्स आमी पळयता सुप्रीम कोर्ट सुद्दां खुबशीं डायरेक्शनां दिता स्टेटींक आनी सगळ्यांक सर्क्युलर कार्ड म्हणटा रिगार्डिंग इल्लिगल स्ट्रक्चर्स हांव म्हणिना दिस इज एन इल्लिगल स्ट्रक्चर बिकॉज हे सगळे मिडियाय सांगता इट्स अ व्हेरी ओल्ड स्ट्रक्चर तुजी हायवे आतां आयल्या तुजी हायवे एक्सपान्शन तुजें आतां येवजिला तुमी सो हे सेव करूनच करूंक जाय आसलें इतलेंच हांव सांगूंक शकता आनी काय ना तुमी म्हणटा कितें सरकारान जें पळय लोकांक घेवन करूंक जाय आसलेलें आतां तुमी उल्लेख दिल्लो बांबोलीचो तेणी पळय तें डायवर्जन केलें कोणाक साल्वार करपाक एक स्ट्रक्चर साल्वार करपाक आनी ताका लागून आतां तिंगा जायते एक्सिडेंटूय जाता पूण हांगासर लोकांची मागणी आसलेली आसतना पासून की लोकांचें आयकनासतना तेणी तें केलें तर तुमी म्हणटा एका एक तेणी वाट काडूंक जाय आसलेली दुसरी वाट काडूंक ना जाल्यार सरकाराक कित्याक जाय कोणा खातीर ही सरकारां फॉर होम दे एक्झिस्ट सरकार म्हणटा ते लोकां खातीर एक्झिस्ट जाता न्ही सो तुमी कितेंय करतले फाल्यां डेव्हलपमेंटाच्या नांवार तर तुमी आज देवाची अशी मूर्ती कोणाक कॉन्फिडन्सान घेनासतना आपल्याक जाय तशी अशीच जर बुलडोजर घालून काडूंक शकता जागेकारांक जर काडूंक शकता तर हे गोंयकार जे आसा तांकां काडपाक कितलो वेळ लागतलो हे सरकाराक इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट इन द नेम ऑफ कॉर्पोरेट ग्रीड इतलेंच म्हाका म्हणूंक जाय सो दीस म्हारेकार आसा आनी म्हजी एकूच मागणी सरकारान एक ह्युमिलिटी दाखोवची आनी ह्युमिलिटी दाखोवन हे स्थान परत थंय हाडचें म्हणजे ही मूर्ती थंय हाडची जी कितें पुजा रीत आसा ती करची आनी लोकांची मागणी आयकून घेवची सो तुमी म्हणटा कितें सरकाराक आजून पासून ऑपॉर्च्युनिटी आहा ऑफकोर्स ऑपॉर्च्युनिटी आसा की तेणी मानून घेवची आपल्याची कितें चूक जाली आमदान मानून घेवची आनी आहा पळय तें स्थान परतून थिंगाच हाडून कपेश्वराक थिंगाच दवरचो कित्याक आमचे जागेकार जे आमी म्हणटा पळय आमचे गोंयकार आमी म्हणटा जागेकार म्हणजे त्याच जागा वयलो तो आनी हालूंक शकना सरकार म्हणल्यार एक असो मनीस न्ही सरकार म्हणल्यार एक टीम आसता रायट फ्रॉम मिनिस्टर टू ते ऑफिसर आनी सगळे इन्वॉल्ड आसता तितून आनी हातून एक कॉन्ट्रॅक्टरूय आसतलो कित्याक म्हाका दिसता कॉन्ट्रॅक्टराक चड घाय जाल्ली
सो ह्या सरकारान ही टीम जी आसा, हांव म्हणिना ताणें चूक केल्या म्हणून, तांकां त्या वेळार दिसला आसतलें की आमी करता तें सगळें सादतलें म्हणून, आमच्या हातान पावर आसा न्ही. पूण लोकांचो राग, हांव पयर शेनवाराक थंय त्या वाठारान गेल्लो तेन्ना जो लोकांचो राग आसा, लोकांचे ज्यो भावना आसा ते खरेंच दुखोवल्ले आसा. आनीक म्हणून ही म्हजी मागणी, चूक अशी म्हणचे न्हू आतां, फक्त ताणें बरे भशेन एक हंबलनेस दाखोवन, आमी हंबली मागता तुमचे कडेन, तुमी हंबलनेस दाखया आनी हाडून ती मुर्ती थंय बरे भशेन रितीन दवरा.